सगळ्यांनी म्हजो माये मोगाचो दिवसा आता पिलरान म्हटलें की शंकर आणि रामा पिलर्स म्हणून आम्ही कोण पिलर्स न्हू, आम्ही सामान्य मनीस जे आमच्या हक्का खातीर झगडटा, तुमच्या हक्का खातीर झगडटा. हांव एक्टिविजम शिकला. जर एक्टिविजम ग्राउंडाचेर हांवें जर पळयला जाल्यार तें श्रेय वयता फादर बिस्मार्काक. हांवें जुलियो सेड्रिक आगियाराक एक्टिविजम करतना पळयला. जुलियो सेड्रिक आगियार जो आयज आमच्या बरोबर ना, कोविड टायमार तो देवागेर गेलो, ते जुलियो सेड्रिक आगियाराक पळोवन हांव एक्टिविजम शिकला. फादर बिस्मार्काक पळयला, पिरियडोक पळयला, फादर बॉलमॅक्साक पळयला एक्टिविजम करतना, आणि तेंच्या मार्फत हांव शिकला. आय एम नॉट अ पिलर. हांव सामान्य मनीस आणि ग्राउंड लेवलाचेर काम करता आणि तेच काम करीत रावतलो. गोंया खातीर कितें म्हणटा तर म्हाका गोंयकार म्हाजी फॅमिली कशी दिसता. म्हाजो एक फ्रेंड आहा जयेश शेटगांवकर म्हणून. पयलीं हांव शंकर पळोवजीच म्हणटालो स्टार्ट केलें तेन्ना. शंकर पळोवजी नाका रे म्हणलो, शंकर पळोवजी आमच्या गोंया खातीर. जयेश शेटगांवकारान म्हाका हें टायटल दिलें. सो आयज आमी हांगासर सगळे एक जाले. गोंयांत कितें चल्लां तें तुमकां खबर आहा. रामाचो इशू सध्या हॉट आसा, पूण अती जाली म्हणून आमी हांगासर गो अगेन्स्ट मुंडाराज हे फॉर्म करचें पडलें आमकां. कित्याक आयज आमी पळयता एक्टिविस्टूच न्हू, सामान्य लोक सुद्दां सेफ नात. कितें केन्ना कोणाचो मर्डर जाय, केन्ना गँग वॉर जाय, केन्ना रेप जाय, चायल्ड मॉलेस्टेशन, चायल्ड रेप हे प्रकार जे आमी आयज पळयता हे आमी केन्ना आमच्या गोंयांत हेच्या पयलीं पळोवंक नासलेले. हांव आयज जो एक्टिविजम करता म्हाका अशें दिसता की हांव एक स्वर्गान जल्माक येयला आनी तो स्वर्ग हांवें वाचोवपाक जाय. म्हाजें कर्तव्य तें. तुमकां जर तशें दिसता जाल्यार तुमी भायर सरपाक जाय. हांव कोणाक फोर्स करिना. म्हाजें गोंय स्वर्ग. म्हाज्या गोंयांत दोंगर आसा, हिरवेगार शेतां आसा, न्हंय आसा, बांय आसा, झरे आसा, विळो आसा, मँग्रोव्ज आसा. म्हाजें पर्यावरण खूब बरें आसा आनी ह्या पर्यावरणा खातीर आयज मायग्रंट येवन ह्या स्वर्गान रावपाक लागला. कितें पूण आमकां ह्या स्वर्गाची किंमत ना. आमी अंधभक्त जाले. आमी पार्टीच्या राजकारणात व्हांवून गेले. घरा कडेन केन्नाय गेलेले बसा आनी विचार करा की आयज आमकां जे सूख मेळटा न्हू ह्या पर्यावरणाचें, ते भायले सूख, ते भायले लोक सूख हे भोगपाक सारखे पिसवता सारखे. तेंच्यांनी दर्या पळोवना केन्नाच दर्या पळोवना. कितें हांगा तुका ते पिशे जाता सारखे आनी थोडे बुडोवन मरता सुद्दां. आयज सकाळीं एक व्हिडिओ काडला हांवें करप्शनाचेर. आयज आमचो दसरा, हॅपी दसरा टू ऑल आनी हॅपी गांधी जयंती. आयज एक व्हिडिओ काडला कसलो, लायटीची बिलां इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटान वाडयली 4%. आयज म्हटलें रावणान म्हटलें त्रास करया नाका, लायटीची बिलां घेतली तो कापूर पेटयलो आनी जुळोवन उडयले आनी तेचो निशेध केलो. कित्याक सांग, लोक तुमी कोणूच निशेध करिना कसलेच गोष्टीचो. म्हाका आतां जे अंधभक्त आहात ते टार्गेट करतात सोशल मिडियाचेर की तुका एकट्याकूच प्रॉब्लेम आहा वणक्याचेर व्हिडिओ काडला हेंका प्रॉब्लेम रे अंधभक्तांक. अरे मेले न्हू, 2 जाण मेले थंयसर, तेंच्या खातीर उलोवचें पडटा. कोणाचे फॅमिली मेंबर्स ते. म्हटल्यार तुमी राजकारण्याक जावं तो सपोर्ट करतले आनी आमकां कोणाक घालतले हांगासर. सो आयज मुद्दो कितें आसा, मुद्दो गुंडाराज म्हणटा तो कितें. आयज गोंयांत आमच्या बाउन्सर कल्चर तर वाडपाक लागला. कोणाची घरां खाली करपाक बाउन्सर, प्रोजेक्ट हाडपाक बाउन्सर. आमचो पिटर बाब सारको वेल वर्स्ड आसा सारको बाउन्सरांक. तेणें सांकवाळे खूब बाउन्सर पळयले भुतानी प्रोजेक्टार. रातचो 12 जाल्यार 12 पुलीस स्टेशनाचेर, आनी हे पुलीस कोणाक सपोर्ट करता बाउन्सरांक. सो आमी हे सगळे लायटली घेतलेले ना सारकें. पळय विचार करा, आमी आमच्या भुरग्यांक ल्हानाची व्हड करता, शिकयता, आनी एक चली भुरगें जर तुका एक फोन येता की तेचेर रेप जालो, तेचो मर्डर जालो, कशें दिसतलें तें. म्हणून खंय ना खंय तरी आमकां भायर सरचेंच पडटलें न्हू, आवाज उठोवचो पडटलो. आमी डिफरंट लेवलाचेर झगडटा. कोण करप्शनाचेर झगडटा, कोण लँड कन्वर्जनाचेर झगडटा, कोण डिफॉरेस्टेशनाचेर झगडटा. आनी आयज हे गुंडाराज इतले वाडलेले, आयज ह्या टॉपिकाचेर आमकां झगडचें पडटलें. ह्या टॉपिकाचेरूच झगडचें पडटलें. कित्याक सांग, आयज गोंयांत जें चल्लां तें आमचो कल्चर टोटली चेंज जायत आसा. भायलो कल्चर आमी एडॉप्ट केल्लो आसा. आतां रामान जो मानलो तो आमचो कल्चर न्हू. अशें केन्ना आतां सर राधाराव क्रिस्टेसान सांगलें की रामाक ज्या पद्दतीन मारला कितें ते एक एक्झाम्पल. म्हटल्यार तुमी आतां हेच्या फुडें पळय, हेच्या फुडें हे प्रकार वाडटले. अशेंच तुमकां आमी दिसा दोळे मारतले, अशेंच तुमचे व्हिडिओ काडटले आनी आमी व्हायरल करतले. कितें म्हणजे ताका मारला न्हू, तेंच्यांनी एक एक्झाम्पल सेट केला की भंय म्हणटा तो ना. आनी सरान सांगला तशें तेंचेर कोणाचो आशिर्वाद आसूंक शकता, राजकारण्याचो आसूंक शकता, पुलिसांचो आसूंक शकता, लॉबींचोय आसूंक शकता. बिल्डर लॉबी, कसिनो लॉबी, कोल लॉबी, होटल लॉबी हेंचोय आसपाक शकता. सो आयज
आमी हो जो मुवमेंट आसा आमी हांव म्हणिना कितें सांग आयज मेरेन हांवें एक सुद्दां मुवमेंट हांवें कॉल करूंक ना म्हाका तुमी आपयला म्हणून आमी येयले आनी हांगा उलयला आमी तुमकां फक्त सपोर्ट करता कितें सो तुमकां भायर सरचें पडटलें हांव एकटो क्रांती हाडपाक शकना हांव तुमकां सांगपाक शकता जे काम ऑपोजिशनाचे आसलेले न्हू ते काम हांव तुमकां सांगपाक शकता की बाबा हें चुकीचें चल्लां तुमी हेचेर आवाज उठोवपाक जाय आनी तुमच्या कडेन हांवूय उबो रावतलो कित्याक हांव कोण व्हडलो बापशेठ न्हू कितें हांव फक्त एक सामान्य गोंयकार जो हक्का खातीर झगडटा परत एकदा सांगता सो तुमी जाणून घेवपाक जाय बरें म्हाजे कडेन कितें चूक जाता जाल्यार म्हाका तुमी गाळी मारून सांगपाक जाय की बाबा हे तुवें चुकता म्हणून आनी हांव जर खंय पयशे बिशे बीन घेता जाल्यार हांव चलतना म्हाज्या गळ्यान चपलांचो हार घालपाक जाय तुमी हे तुमकां रायट दिला तो खंय चुकलो जाल्यार गळ्यान चपलांचो हार घाला तोंडाक काळे लाया आनी मारा एकटाच मारा जाणांनी तूं चुकलो म्हणून फटयले म्हणून तूं गोंयकारां तुमकां रायट आहा तो हक्क आहा पूण एक सांगता तुमच्या हक्का खातीर तुमकांच भायर पडचें पडटलें हांव उलयतलो थोड्या जाग्यार वचून झगडटलो पूण सगळे कडेन हांव झगडूंक शकना सगळे कडेन हांव झगडपाक शकना ह्या सोशल मिडियाच्या मार्फत तुमकां एक मेसेज दिवपाक सोदता आयज चवथो पिलर कोसळ्ळो आसा म्हणून तुमकां पांचवो पिलर जावचो पडटलो चवथो पिलर कोण पत्रकारिता रिपोर्टिंग कोसळ्ळा सारको आयज कितले रिपोर्टर आहा प्रोटेस्टाक सगळे कडेन व्हायरल केलेले आमी लिमिटेड युट्यूबर्स आहात रिपोर्टर आहा म्हाका खबर ना पूण आहा तांकां देव बरें करूं म्हणटा कित्याक सांग आयज रिपोर्टिंग जर जिती उरली जाल्यार आमचो देश जितो उरतलो आयज पत्रकारिता आसली म्हणून आमी लिबरेशन घेवपाक पावले कित्याक हो पत्रकार तुमच्या मेरेन ते न्यूज पावयतालो हो पत्रकार तुमच्या मेरेन ते न्यूज पावयतालो एक दीस उदय भेंब्रेकडा पावलो उलोवपाक तेणें म्हाका थोडे पेपर्स दाखयले अलर्ट गोवन सांगडा इंटरव्यू करपाक गेले आमी त्या पेपराचेर हांवें खूब पयले लिबरेशनाच्या बाबतींत आनी ते लिबरेशनाच्या बाबतींत जे वाचले न्हू ते हांवें तेन्ना विचार येयलो की पेपरा वयल्यान लोकां मेरेन ती मेसेज पावताली काणकोण ती पत्रां देवी मेरेन आनी तेन्ना लोक भायर सरताले कितें तेन्ना कनेक्टिविटी व्हडलीशी नासलेली सो पत्रकारिता जिती उरप हें व्हेरी इम्पॉर्टंट आनी आयच्या काळान गोंयांत एक्टिविजम जिते उरप हें व्हेरी इम्पॉर्टंट आनी ते कोणाच्या मार्फत उरतले तुमच्या मार्फत तुम्ही जर एक्टिविस्टांना जर उभे रावले जाल्यार प्रामाणीक जे एक्टिविस्ट आहात तेंच्या वांगडा उभे रावले जाल्यार जर एक्टिविस्ट मेले जाल्यार गोंय काबार जातले आयज सुद्दां आमी म्हाज्या बिजनेसाचो उगडास कित्याक काडटा तेचे विचार बरे आसलेले पॉझिटिव्ह विचार आसलेले कितें आमकां दिसता केन्ना खंय ना खंय तो आमच्या कडेन आसा कसो कित्याक आमच्या भितूरले जे एक्टिविस्ट आसले ते तेच्या भशेन उलयतात शेतां वचोया रानां वचोया दोंगर वचोया न्हंय वचोया पाणी वचोया झरे वचोया ही उतरां तेची आनी आयज ते फादर बिस्मार्कान जे सांगलेलें तशें आयज जाता तशें आयज घडटा विचार करा तेणी त्या टायमाचेर सांगलें तेणी त्या टायमाचेर सांगलें की आपल्याक कोण मारतलो तो तशेंच रामानूय सांगलेलें आपल्याक कोण मारतलो तो व्हिडिओ पळया तेंचे पयलींचे पळया तेंचे व्हिडिओ सो आमी विचार करपाक जाय हे जे लोक झगडटात तुमच्या खातीर हे कित्याक झगडटात ते हे पिशे जाले काय म्हाका तुजण पिसो म्हणटात हांव पिसो न्हू हांव एक बरो स्टेटस मेंटेन करता हांव एक इंटरनॅशनल प्लेयर हांव एक 3 फिल्डान नॅशनल केलेलो प्लेयर कितें पूण पिशेपणां करची पडटा तुमच्या खातीर तुमी भायर सराना करतलो कितें पिसोच हांव पळय पिशे लोकांनी क्रांती घडोवन हाडले बऱ्या लोकांनी घडोवन हाडना बरे लोक घरा बसलेले आनी पिशे लोक क्रांतिकारी झगडटाले बलिदान दिताले हे आमी पिशे लोक ते करपाक सोदतात हे पिशे फिडॉल ते करपाक सोदतात तो पिसो मारियान पिसो भाटकार ते करपाक सोदतात तो पिसो तनोज ते करपाक सोदतात तो पिसो बर्डे ते करपाक सोदतात पिसो एंटनी ते करपाक सोदतात ते पिशे प्रतिमा ते पिसो मॅशू ते करपाक सोदतात अशे खुबशे एक्टिविस्ट आहा नांवां घेतले खूब कमी ह्या सो खंय ना खंय तरी आमकां बेजारू नाका हांव तुमकां सांगता की म्हाका एकान एक गोंयकार आतां घरा कडेन जेन्ना वयतले तुमी विचार केलेलो जावो की ही जी लढाई आहा न्हू ती कोणाची लढाई आनी कोणा खातीर लढाई ती ही झगडी कोणा खातीर तुमी मिटिंगेक कित्याक येयले तो तुमी घरा वचून विचार करपाक जाय फक्त रामा खातीर तुमी येवंक ना आमी तुमकां आयज जे भाशण दिता न्हू हे तुमच्या फायद्याचे भाशण फाल्यां सकाळी रामाच्या जाग्याचेर तुजो बापूय आसूंक शकता तुजी आवय आसूंक शकता भयण आसूंक शकता भुरगीं आसूंक शकता कोणूय आसूंक शकता खंय ना खंय तरी हो फुल स्टॉप ह्या गुंडा राजाक लागपाक जाय म्हूण आयज आमी भायर सरला सगळ्यांनी हाचो विचार करपाक जाय म्हाका कित्याक पडला म्हणून ते चलचें ना आतां आमी खूब कमी उरले जर 15 लाख आसा जाल्यार आमी 5 लाख आसतले आयज आमी कमी जाले मायग्रंट चड जालेले आसा कदंबा भशेन गेलो जाल्यार हिंदी उलोवची पडटा कदंबा भशेन गेलो जाल्यार हिंदी उलोवची पडटा ही परिस्थिती आहा
सो खंय ना खंय तरी आमकां विचार करचो पडटलो की बाबा आमकां हे माणकुले गोंय वाचोवन दवरपाक जाय काय आमकां हे गोंय काबार करपाक जाय. पळय डेमोक्रेसीन सगळ्यांक रायट दिलेलो आहा उलोवपाक. शंकर पळजीकूच तो रायट ना. ईच एंड एवरी मनशाक रायट दिलेलो आसा. कितें आनी भियोन उपकारपाक ना. कितें म्हाकाय आई आहा, म्हाजो बाबा ना, म्हाका बायल आहा, भुरगीं ना, म्हाका भाव आहा, भयणी आहा, म्हाकाय फॅमिली आहा, संवसार आहा. पूण हांव कोणाक भियेना, कोणाच्या बापायक हिंगा मीठ घालिना. कित्याक म्हाका जे चुकीचें दिसता न्हू कितें तेचेर हांव उलयतां आनी म्हाका सरकारान तो हक्क दिला उलोवपाक. आतां एक कविता बरयली म्हणून फाटीं अरेस्ट केलो म्हाका. ती चुकीची गजाल. म्हटल्यार आमी झगडले तेचेर. रामाक दुसऱ्या हितून अरेस्ट केलो आनी म्हाका कविता बरयली म्हणून अरेस्ट केलो. म्हटल्यार हे सरकार आनी सरकारांतल्या मंत्र्यांची मानसिकता तुमी पळोवपाक शकता की हे तुका जर त्रासान घालपाक जाय जाल्यार खंयच्याय लेवलाचेर वचपाक शकता. रामा बेश्टो हॉस्पिटलान न्हिदोंक ना, हेका कारण आसा. रामा बेश्टो हॉस्पिटलान न्हिदोंक ना हेका कारण आसा. रामा तुमची शेतां वाचोवपाक झगडटालो. रामा तुमचे दोंगर वाचोवपाक झगडटालो. रामा तुमचे न्हंय वाचोवपाक झगडटालो. रामा तुमचे जे कन्वर्ट जाता ते जमिनी वाचोवपाक झगडटालो. रामा आमची रानां वाचोवपाक झगडटालो. आयज ही रानां हेंच्यांनी भितूनसून काबार केलेली आसा. टायगर रिझर्व करपाची ऑर्डर येयल्या कोर्टाची पूण करूंक सोदिना. इतले लाचार हपापी जाल्लेले आसा राजकारणी. पैशाच्या आशे खातीर हे माणकुले गोंय स्वर्गा सारखे गोंय काबार करपाक उठल्या म्हणून हे आयज एक्टिव्हिस्ट भायर सरल्या उलोवपाक, तुमकां जागृत करपाक, हे गोंय वाचोवपाक. वयता त्या स्तराचेर हे सरकार फेल जाल्लेले आसा. सरकार सगळे स्तराचेर फेल जाल्लेले आसा. फाल्यां परवा अमित शाह येता. आतां अमित शाह कसले तरी प्रोजेक्ट हांगा इनॉग्रेट करतलो आनी ते प्रोजेक्ट थोड्या ते गोंयकारांक नाका. आतां जर आमकां नाका न्हू जे प्रोजेक्ट जाल्यार सरकार जबरदस्ती आमचेर कित्याक हे घालपाक सोदता प्रोजेक्ट. हेका आमी डेव्हलपमेंट म्हणपाक शकता. आतां म्हाका एक सांग, तूं आतां टुरिजमाची जागा मिरामार आसा, कितली तरी 30-40,000 समथींग म्हाका एक्झॅक्ट हे खबर ना, विसरलो हांव. ती जागा ते PPP बेजीस भायल्या पार्टींक दिवपाक सोदता. आतां गव्हर्मेंटा कडेन तुमचे कडेन कापासातूच ना हॉटेलां चलोवपाची. म्हणजे फाल्यां काही टुरिस्ट हॉटेल आहा ती तुमी PPP करून दितले. वास्कोचे बस स्टँड PPP करपाक सोदता, म्हापशेचे बस स्टँड PPP करपाक सोदता. अरे म्हाका एक सांग, तुमकां जर सपोज सरकारान जर आमी मंत्री म्हणून बसयले आनी तुमकां सगळे फॅसिलिटीज दिल्या आनी तुमी जर सपोज गोंयकारांच्या हितान डिसिजनां घेवपाची सांडून तुमी मायग्रंटांक काडून जर गोंय काडून दिता जाल्यार एक्टिव्हिस्ट उलोवचो ना हेचेर. उलोवचो ना एक्टिव्हिस्ट. इन्व्हेस्टमेंट प्रमोशन बोर्डाच्या नांवान तूं इरिगेशन कमांडाचो जागो काडटा आनी कसिनो लॉबी दिता काडटा. आनी कित्याक एक्टिव्हिस्ट उलोवचो ना? कित्याक एक्टिव्हिस्ट उलोवचो ना? आयज इन्व्हेस्टमेंट प्रमोशन बोर्ड हो आहा न्हू एक क्लोज जाल्लो आहा गोंया खातीर. आयज आमच्या मांद्रे गांवांत वचून तुमी पळया डोंगराचेर सगळे कन्स्ट्रक्शन येयलां, सगळे बांय सुकले. सगळ्या बांयनी उदीक ना. आतां फेब्रुवारी मार्च म्हटल्यार तांकां उदीक येवचें ना. ही परिस्थिती आहा गोंयची. फक्त हांव तुमकां वालोर दिता, सावथाच्या लोकांक हेवटेन ते वारे अजून मेरेन तितले पावूंक ना. नॉर्थ सगळे काबार करून सोडला तेंच्यांनी. सो आयज परिस्थिती सारकी वायट आहा म्हणून हो एक्टिव्हिस्ट झगडटा. आतां आमी हांकां मॅन्डेट दिलो, 13 जाण कितें काँग्रेसीचे येयले आनी हेंचेर सांवार येयलो, ते 8 जाण उठले आनी बीजेपीन गेले. बीजेपी मेजॉरिटीन येयली आनी बीजेपीचेर सांवार येयलो आनी तरी तांकां घेतले आनी आयज ते सरकार चलयता. तांकां ऑपोजिशन काबार करपाक जाय आसलें. सो ऑपोजिशन ना जाल्यार गोंय कशें चलतलें? ते आपणाक जाय ती बिलां हाडटले, बिलां पास करतले. आयज तुमी जर जागो खावपाक सोदता मागीर कित्याक एक्टिव्हिस्ट उलोवचो ना? अरे उलोवचेच पडले. एक्टिव्हिस्ट न्हू, जाणे एका सगळे गोंयकारांक उलोवपाक जाय. तुजे गोंय खाता तो प्रमोद सावंत तुझे गोंय काबार करता, गोंयचे घट्टान निसंधान करता. तुका भायर सरचो पडटलो. हे तुझे गोंय, हे प्रमोद सावंताचे गोंय न्हू. तो उत्तराणी वयतलो सावंतवाडी वटेन. तेंच्यांनी खूब घेतला. सगळे कडेन आहेत तेंचे जितले मिनिस्टर आहा तेंचे कडेन सगळ्यांकडे इतले आसा तेंचे 100 पिडये खावपाक शकता. तरी पूण तेंची आशा भागना. पूण कोणाचे खाल्ले? आमचे गोंयकारांचे खाल्ले. जमिनी खाल्ले, शेतां खाल्ली, रानां काबार केली आनी लास्टाक काबार कोणाक करतले? आमकां काबार करतले. कोविडान फेस केला मरे आमी. कोविडान फेस केला. सो जाणा एका गोंयकारांनी जाणीव करून घेवपाक जाय की जो एक्टिव्हिस्ट आयज भायर सरला तो हे माणकुले गोंय वाचोवपाक भायर सरला. आमी खंयच्या पार्टीक सपोर्ट करिना. फाल्यां सकाळी खंयचे दुसरे सुद्दां सरकार आसलें आमचो स्टँड आयज तोच आसतलो की गोंया वचपाक जाय. तुमी आमकां बरें सरकार दिया, आमी तुमकां एप्रिशिएट करता. तुमी आमकां बरें सरकार जर दिवचें ना जाल्यार आमी तुमचेर टिका ही सदांच करीत रावतले. मागीर ते कितेंय जावन तेजो परिणाम रामा सुद्दां सारको जावन नाल्यार फादर बिस्मार्का सारको जावन परिणाम आमी भोगपाक तयार आनी तितली कॅपेसिटी आहा आमचे कडेन.
हांव घरा कडेन सांगूनच भायर सरता येतलो म्हण गॅरंटी धरूं नाका म्हणून येतलो म्हण गॅरंटी धरूं नाका म्हणून कित्याक सांग आयज जो आमच्या तकलेचेर भार येयला न्हू कितें तेणी म्हटलां न्हू त्या मारतना तूं राखणदार मरे तूं राखणदार आमी जागेकार आमी आमचे कोण येता आनी कसलो सांबार येता तो आमकां खबर ना पूण आमचे एकूच सांबार येयला हो हें गोंयांत वचपाक जाय ऑन एनी कॉस्ट खंयच्याय कॉस्टाचेर गोंयांत वचपाक जाय म्हणजे दोंगर वचपाक जाय शेतां वचपाक जाय रानां वचपाक जाय झरे बांय न्हंय वेळो सगळें वचपाक जाय हें आमचें पर्यावरण हें आमच्या स्वर्गान दिल्लें आमकां पर्यावरण हें आमी वाचोवपाक जाय जाणा एका गोंयकारान हेची जाणीव करून घेवपाक जाय रिक्वेस्ट करता तुमकां जागृत जाय हांव तुमकां हेल्प करा सपोर्ट करा म्हणून मागिना तुम्ही जागृत जाय ज्या दिसा तुम्ही उलयतले त्या दिसा बदल घडटलो देव बरें करूं